दिसपट्टी उतराय कोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. ऑगस्टाची 9 तारीख 2024. थाराव. मार्कूचें शुभ वर्तमान अवेसवर 10 वोड 40 आनी 8. सोबार जाणांनी ताका बोबाट केली आनीक ओगो राव म्हूण सांगलें, पूण तो ओदीक व्हडल्यान बोब मारीत रावलो. दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कोर. हांगा आमी ह्या खुड्ड्या बार्तोमेवाच्या जिवितांत ताचो थाराव आमी पळयता. तो थांबो नासतना तो जेजू क्रिस्ता लागीं सोद कितें जाय पळय तें मुखार वेता. त्या पासत आमी कोणूच कांशेर जावचें न्हय आमच्या मागण्यांत. जेजू क्रिस्तान अशें म्हटलां, मातेव 7:60, मागात आनी तुमकां मेळटलें, सोदात आनी तें मेळटलें, दारार मारात आनी तें उक्तें जातलें म्हणून. जाल्यार आमी मागत रावंक जाय, तो तुका तें दिसोर. आनी तुमी सोदीत रावंक जाय, तुका तें मेळोसोर. आनीक दारार मारीत रावंक जाय जेन्ना मेरेन तें दार उक्तें जायन. आनी हें सगलें मागण्या वरवीं करचें. सिमांव पेद्रू आख्खी रात ताणें नुस्तें मारूंक वावर केलो आनी कांयच ताका मेळोंक ना आनी तो पत्तलो. पूण तरी आसतना जेजून ताका पोत्तून वच म्हणलें आनी ताजी जाळ घालूंक लायलें. आनी ताणें त्या उतराचेर घातल्या उपरांत ताका भरपूर नुस्तें ताका फावो जालें. लूक 5 आनी वोड 5. आयझॅकाच्या जिवितांत पासून आमी पळयता, तो बांयक मारतालो आनीक थिंगासरले पळय जे गेरार आसले पळय ते आयझॅकाचे मनशा लागीं, ताजे चाकर लागीं ते झगडले. 2 फावटी ताणें ताका थंयसर बांयो मारपाक बंद केलें. पूण आयझॅकान कांसेर जावन बांय मारपाचें बंद करूंक ना. ताणें बांय मारपाचें चालूच दवरलें आनी ताका उदक फावो जालें. उत्पत्तीचें पुस्तक 26 वोड 19 ते 22. जाल्यार तूं कांसेर जावन काळजांतल्यान तूं थकोन रावनाकाय, पूण जे मेरेन तुका ते पवित्र आत्म्याची जोर मेळोसोर. अपोस्तल पौल ताणें पळयलें की पळय गलेशकारांचे पळय ताणें आत्म्यान सुरू केल्ली पळय ती चाल आतां आपल्याचे कुडी मासान ते चलतात म्हणून. आनीक तो हें पळोवन कांसेर जावंक ना, पूण ताणें मागण्यांत वावर करून तांचे भितर क्रिस्ताचो आकार येवचो म्हणून तो मुखार सरलो. गलेशकारांक बरयल्ली चीट 4 वोड 19. पौलाच्या मागण्यांक लागून पळय जीं फाटीं सरलेलीं पळय तीं भावार्थांतल्यान खुरपेंतल्यान गलेशकार तीं आतां पोत्तून काल्वरीच्या मोगांत एक जालीं. तुमी निराशे जावचे न्हू. तुमचीं भुरगीं ती आजून पासून जेजू क्रिस्ताक मानूंक ना, वो तांचे भितर ती तो जे थारोवणेचें पळय संतोश काय ना, तांचे पासत मागणें करीत रावात. जेजू क्रिस्तान ताच्या उतरान अशें म्हटलेलें आसा, जेजू क्रिस्ताचेर भावार दवरात आनीक तुमी आनी तुमचो घराबो ताका थारोवण फावो जातली. 2 इतिहास 16 आनी वोड 31. जोशुआ आनीक ताचे पळय जे सगळे फौज आसले पळय ते म्हणटा पळय त्या झुजांत ते शेणले आनी जायते तेजे आजारांनी ताजे पळय जे सोल्दार आसले पळय ते मरून गेले. पूण जोशुआ थिंगासर निराशी जावंक ना, पूण तो देवाच्या हाजीरपणान गेलो आनीक तेणें तें कित्याक शेणलें पळय ताचें कारण सोदलें आनीक तें सारकें करून मागीर तो झगडोंक झुजोंक गेलो आनीक ताका जैतीचेर मागीर जैत मेळत रावलें. आनीक आमच्या ह्या क्रिस्ती आत्मीक जिवितूय ह्याच भाशेन एक झुजाचें मैदान आसा. तुज्या कुडी मासाच्या वंदोण्या विरुद्ध आनीक संवसार आसा पळय त्या देंवसाराचे विरुद्ध तुवें झुजोंक जाय, थाराव घेवंक जावो आनी फाटीं सरोंक उपकारो ना. सोर पदवेदार सोर्वेस्पोर तुज्या सांगाता तुजें झूज तो झुजता आनीक तुजें तें पातो काडल्या उपरांत तुका तो जैत फावो करता. देवाच्या भुरग्यांनो, देवाक आर्गां दिवया. क्रिस्ता वरवीं तो आमकां जैतीच्या मार्गान सगळे कडेन तो मुखार वता. देवाक
वाकाणणी आनी स्तुती दिवन ते जैतीन मुखार सरचें. नियाळकोर हिब्रूचें पुस्तक अवेसवर 10 वोड 35. तर आतां तुमचें काळजीदारपण सोडून दिवं नाकात, कित्याक ताका व्हडलो इनाम आसा. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 7 आनी 70 आनी 8. सांजचें वाचप रोमकारांक बरयल्ली चीट अवेसवर 10. सोरेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.